गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव अनिता सिकवेरा काणाजार तावन हें हांगासर हांवें रेतेर करचें देवाचें योजन म्हण येत. कित्याक म्हळ्यार हांवें रेतेरक नांवूय दिवंक ना आनी पात्रापाड्या पयलें सांगलें ह्या बटी म्हाका एक अवकाश आसा फादर, हांव विनवणी करतां आनी हांगासर रावन हांव विनवणी करतां म्हणलें. मागीर अशें सांजे म्हणसर आयतार सांजे म्हणसर आमी चिंतलें हांव विनवणीच करूंक आसा म्हणून. मागीर म्हज्या मतीक गेलें पयलें तुज्या दोळ्यांतलें आडें काड, उपरांत पेल्याच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका दिसतलें. आनी चिंतलें हांवें आतां विनवणी करचें आनी केदाळे मागीर करयात, पूण ही एक अवकाश आसा हांव रेतेर करता म्हणून. तशें मागीर बाय सावन आयलीं आनी नांवूय दिवन हांगासर 5:30 वरांक पावतना सगळें हांगा रेतेरीक तयार जालें. मागीर हांवें मर्यागड सांगलें हांव रेतेर करता, म्हजें नांव रेजिस्टर कर म्हणून. जायत म्हणालें. तशें मागीर जेजून म्हाका रेतेर करूंक फाव केली आनी हांगासर देवाचें उतर सांगता. जुआंव अध्याय 4 वळ 13. जेजून जाप दिली, हें उदक पियेल्लो हर एकलो परत्यान तान येता, पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच तानेवचो ना. हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक जर जावन सश्णीक जिविताक उमाळून वळटलें. वय हांगासर देवाचें उतर मोपरास गोड, तें कितलें आयकल्यार आनी किसड आयका म्हण जाता आनी वेळ गेल्लोय कळना. एक शिकोवणें 1.5 घंटेचो आसल्यार एक 5 मिनटां जाल्ले बरी बघता आमी. आनी हांगासर आयलीं देवाचें उतर आयकलें. सोमारा जालो, मंगळारा दीस म्हाका अशी एक शेळ सुरू जाली. शेळ म्हाका कांय 2 वर्सां जालीं गुत्तना म्हाका केदाळ शेळ जाली म्हूण. अशी शेळ घी नाकांतल्यान इतलें उदक देंवता आनी हांगा म्हाका कितले फावटी हांव शेळ हें करता, तुवालो सगळो भिजला. सांजेर जाताना आनी चड आनी आंगून जाल्लें बरें जालें, ताप आयिल्लो बरें जालो. पूण हांवें सांगलें कोणाकी सांगूं ना, म्हाका बगतालें अशें गुळी काणगेचें अशें जाल्यार हांवें कोणाक सांगूं ना. मागीर हांगासर जेवण जालें, सांजेर 8 वरांक जेवण जावन वचून मागीर नाली आनी इल्लें देवाचें उतर वाचून वा तूं कालाक न्हिदलीं. न्हिदताना दोनी नाक अशें बंद, उस्वास काडूंकूच येना अशें बंद जाल्यात की फुल्ल बंद. तें सिंती वाचूंक देवाचें उतर वाचूंक हांगा आयलें ते रुमांत आसलें डॉमेट्रीन, ताच्यार सांगलें आळे सिंती दोनी नाक बंद जाल्यात, उस्वास काडूंकूच येना. मागीर पळयतना 10 वरां जाल्यांत. 10 वरां म्हणसर हांव वळवळटां अशें म्हळ्यार नाकांत कशें उस्वास कितले फावटी तुवालो काडून सुंपिलें नाक बंद दोनी तोंडांतल्यान. हांवें जेजू कडेन सांगलें अशें हांवें सांगलें सिंती गाडे खंय विक्स म्हणी आतां ह्या वेळार कोण आतां. हांवें चिंतलें जो गाडे म्हणी सारया म्हणून. मागीर चिंतलें वता पुरासान ती सगळो पुरासान न्हिदला ताच्या कडेन कशें विचारचें. मागीर वगे रावलीं आनी न्हिदलीं. 10 वरां जाताना मागीर हांवें कोणा कडेन सांगचें ना, जेजू कडेन सांगता म्हळें. जेजू कडेन इतलेंच म्हळें बापा जेजूच्या नांवान कितेंय मागल्यार, जेजून सांगलां म्हज्या नांवान कितेंय बापा कडेन तुमी मागशात जाल्यार हांव तुमकां दितालो म्हूण. हांवें इतलें रडोन मागलें जेजू म्हजे दोळे म्हणजे नाक तूं उक्तें कर. म्हाका आतां सगळीं राती न्हिदनातल्यार फाल्यां सकाळीं शिकोण आसा, म्हाका शिकोण आयकूंक जायना. हें नाक उक्तें कर जेजू म्हूण रडोन मागलें. मागीर एक 5-10 मिनटांनी म्हाका एक मतीक गेलें वयल्यान तुवालो आसा तो काण बरें कर नाक एक पटी सुंपी म्हणून. तुवालो काडलो आनी अशें बळ दिवन नाक सुंपिलें. त्या दाळात नाक उक्तें जालें की सगळीं रात बरें न्हीद पडली आनी कांय अडकळ जावं ना. आज ती नाकांतली शेळी गेला, शेळी सुमार जाली आनी नाकी उक्तें जालें आनी बरी न्हीद पडली. तुमकां गोत्ता नाक बंद जाल्यार कशें जाता म्हणून. पूण जेजून अजाप केलें बापान म्हज्या नांवान. जेजू सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी बापा लागीं मागशें जाल्यार तें तुमकां दितालो म्हणून. तशेंच गेल्या त्या शुक्रारा दीस आमच्या माडाचें नाल्ल काडूंक एक लायिल्लो. ताणें नाल्ल काडून हांवें चिंतलें आतां इल्लेशें नाल्ल व्हरून एकल्यान भितर घालता म्हणून हांवें एकल्यान भितर घालें. एक 8 माडाचें नाल्ल काडलें. 7 माडाचें काण 8व्या माडाचें भितर घालता म्हणटाना म्हज्या पँटान दूख पडली. सोलोंकूच जायना पाटून तूं बळ. मागीर दुसऱ्या दिसा म्हाका हांवें ल्हान ड्युटी करता हांगा वॉलंटियर अशी देखून ड्युटी करता आसतना हांवें चिंतलें आतां फाल्यां म्हाका ड्युटी आसा, आतां कोणा कडेन सांगचें कालें करचें. 2 वरांक जाग जाताना सगळीं न्हिदल्यार म्हाका हालोवंक जायना, पँकट हालोवंक अशें कश्टान वाश्रुमा वचून भितर आयलें आनी परत्यान स्तुती केली. 1 घंटो स्तुती केली उबारून. ते उबारूंक जायना, पँकटान दूख इतली.
न्ही जाल्यार कूस परतून जावना म्हाका जाल्यार कितल्या कश्टान म्हळ्यार उबा रावल्यानी सोम्या म्हाका फाल्यां थंय वचूंक जायचें म्हणून अशी 1 घंटो स्तुती केली उबा रावन कश्टान उबा रावली स्तुती केली लास्ट 1 घंटो स्तुती कर मागीर देवाचें उतर वाचूंक बसलें वाचून बसून सकाळीं उठ्ठाना म्हाका कांय ना पेंगटान दूख सगळी जेजून सुमार केल्या आनी मागण्याक येवंक जेजून फाव केले तशें जेजू कितली अजापां करता आनी देवाचें उतर ही हांगाचें उतर आयकतना ही रेतेर म्हजी कितली बटी म्हूण म्हाका तुडास ना ह्या आनी वर्सांत आमकां वर्साक 8 वर्सांत हांव देवाचें उतर रेतेर येवन आसा 8 वर्साक 8 रेतेर आमकां कंपल्सरी आहात पूण उपरांत कितले केल्या आतां सुमार आतां 15 रेतेर जाले पूण ह्या पडच्यान म्हाका इतली सुटका मेळ्ळी आनी जेजून म्हाका ह्या डिलिव्हरन्स सगळें हळू केला इतलें वजा आसलें सगळें जेजून म्हाका हळू केला जेजू काळजान तावन अर्गां दिता आनी होगलाप दिता हालेलुया हालेलुया